right from assembly, the churches, society, the churches, whatever may be the differences, Sada, on behalf of my constituency, Sada, Barbarole, party MP elections are MP election are the Congress candidates Sadia support Gala, irrespective of what is the situation. So, आज ये situation असून even in the assembly, आम्ही Sada joint आमगेले एंजाला, it's a fight against the ruling. Now, we have always been doing it. Now the situation demanded. He demanded that we have a joint for this municipal elections, a joint fight. So I have also decided to. We have also joined together and we have Digambara basun sangela ki Korea man. So we have said we will join together to fight the municipality. तो जागो दाखोवपाक जाय जे कुडचड्यार जालें जे काणकोणा जालें आज तूं पळयतात इलेक्शनां जालीं कितलो मोठो बोवाळ जालो इतली मेजॉरिटी मेळ्ळी हे मेळ्ळी ते मेळ्ळी आनी आमी पळयलें कितें कुडचड्यार मंत्री 10 जाणां घेवन येता सामको वर्रात बसता आनी मतां सात पडटा आनी 10 जाणां घेता आनी परतो वता तेंच काणकोणा जालें म्हणजे अशा परिस्थितींतल्यान आज राज्य वता फक्त सरकार आसा म्हणून प्रत्येक जण प्रेशर घालप आनी तांकां आपल्या कडेन हाडपाचो प्रयत्न करप हें चल्लां हांव परत एकदां सगळ्या सरकारी अधिकाऱ्यांक शिटकावणी दिता की सरकारी अधिकाऱ्यांनी बी नाका आशिल्ल्यो इल्लिगल ऑर्डर्स तांच्यो आयकुच्यो न्ही ओरल दिल्ल्यो ऑर्डर्स ओरली सांगिल्लीं कामां तांणी इल्लिगल आसा ती करची न्ही अशी म्हजी सरकारी अधिकाऱ्यां कडेन मागणी आहा कित्याक कितें सांगता तें आयकुचें न्ही कायद्यान कितें आसा तें करा म्हणजे म्हाका याद जाता की रिजर्वेशनाच्या वेळार आमकां थोड्यांनी पिशा काडले कोर्टान गेलो हायकोर्टाची ऑर्डर पळयतकीर मागीर सगळ्यांच्या लक्षांत आयलें म्हणजे रिजर्वेशना खातीर सुद्दां कोर्टांत वचपाचो प्रसंग आज लोकांचेर आयलो म्हणजे प्रत्येक गजालीक लागून आतां कोर्टांत वचप अशें जालां आनी कोर्टांत वचल्यार पयशे पडटा कोर्टांत वचल्यार तुका आदवोगाद काडपा जाय कोर्टांत वचल्यार जें काम हांवें हायकोर्टाचें डिसिजन जातकीर हांवें स्टेटमेंट काडलो की आतां तरी रेक्टिफाय करा आनी लेट अस गो अहेड म्हणून तेंय ना सुप्रीम कोर्टान गेले म्हणजे अशी परिस्थिती आज ह्या राज्यांत आसा जी हाजे पयलीं अशी केन्ना दिसली ना आनी म्हणून हांव सगळ्या मडगांवकारां कडेन मागतां की तांणी आमच्या पॅनलाक पूर्णपणे सहकार्य दिवचें आनी पूर्णपणे बहुमत दिवन आमच्या पॅनलाचे कॅन्डिडेट्सांक जाल्लो आज हो गोंय विरोधी आनी गोंयकार विरोधी सरकार जर हाका घरा धाडटले जाल्यार सगळ्यांचो एकवोट जाय हो एक पब्लीक सेंटिमेंट आहा ह्या पब्लीक सेंटिमेंटाक रिस्पेक्ट करून आमी हे मडगांव सिवीक अलायन्स म्हणून ते गेले खेपे आमी मडगांव सिवीक अलायन्स म्हणून म्हणिल्लें हो एक यशस्वी प्रयोग हो आमी रिपीट करतात आनी तिनूय आमदार आमी लोक प्रतिनिधी म्हणून हांगाचे ह्या पॅनलाक सपोर्ट करतात आतां अशें आसा की सगळ्यांक जाय की एकवोट जाय एकवोट जावन हो गोंय विरोधी आनी गोंयकार विरोधी सरकार घरा धाडचो सगळ्यांक अशें दिसता म्हणटकर आमकां दिसता की हें जें मडगांव सिवीक अलायन्स म्हणून आहा इज अ फर्स्ट सायन ऑफ टीम गोवा which is the only formula to save Goa now. You have to save Goa now. ते फाल्यां जातलें म्हणून अशें ना तें गोंय जर साल्वार करतले जाल्यार बीजेपीक आसा थंयची उडोवंक जाय आनी हें जर उडयतले जाल्यार एकवोट जाय आनी एकवोट जाय म्हणून आमी एक जाल्ले आहा म्हणजे हे सगळे जनतेक एक मॅसेज की आमी एक आसात एबरेशन जशी तशी आसूंक शकतात पूण ती आमच्यो पार्टी वी आर ऑल्सो रिप्रेझेंटींग पॉलिटिकल पार्टीज and we are legislatively the heads of those political parties. So we represent the wisdom of our political party to come together to save Goa now. So we believe that this is the only formula to save Goa now is unity, and here it is in the form of Madgaon Civic Alliance. Yeah, I mean last time यशस्वी प्रयोग झालो बीजेपीक आमी म्युनिसिपालिटी बीजेपीच्या हातान वचूंक दिली ना सगळ्यो म्युनिसिपालिटी गेल्यो पूण ही